मागीर ते राजकारणी कित्याक अशें करूंक सोदतात रे? मागीर परत मोर्चा, सभा, जमावबंदी सुरू जावन गोंयच्या लोकांक त्रास जातले हें तांकां कळना रे? तांकां कळटा गो, कळटा, पूण वळना. हे निवडणुको लागीं आयल्यो की ना हें अशेंच जाता. मागीर तुका आतां परतें काम आयलें तर दत्तू आप्पा, मोर्चा, सभा. ना ना गो बाय, आतां म्हज्यान म्हणटा तें कशेंच जायना. म्हजें सगळें आंग फोडटा, तकली मुगो सारकी दुखता, कळ्ळें? तुटो हे मस्तक फुटो हे शरीर अशीच म्हाजी अवस्था जाल्या आतां. जेलो रे तूं दत्तू आप्पा, नाजाल्यार जे. जय जय महाराष्ट्र माझा, जय जय महाराष्ट्र माझा, जय जय महाराष्ट्र माझा. दत्तू आप्पा, मराठीवाल्यांचो मोर्चा आयलो असो दिसता. पळयता गो बाय कोणाचो मोर्चा आयला आनी कितें तें. बस तूं. जय जय महाराष्ट्र माझा. कोण तुमी? जय जय महाराष्ट्र माझा, हांव मराठीवादी. जय जय महाराष्ट्र माझा, जय जय महाराष्ट्र माझा. तुका पळयतकूच तूं मराठीवादी हें कळ्ळें म्हाका. तुका कशें कळ्ळें? आरे तूं जाणटेलो न्हय रे? जाणटेलो? जाणटेलो म्हण तूं म्हाका शिवाजी महाराज समजलो काय कितें रे? कितें? जाणटेल्याचो आनी शिवाजी महाराजाचो संबंद कितें रे? अरे तो जाणटा राजा रे. अरे तो जाणटा वेगळो आनी हो जाणटो वेगळो. तूं खरो गोंयचो मराठीवादी सोंपता रे बाबा. हय रे, पूण जाणटेल्या म्हाका एक सांग, तूं आमच्या घरांत कित्याक म्हण आयला? अरे वताच्या काळार मोर्चा काडलो, कितें करतलो हांव जाणटेलो. मागीर जय जय महाराष्ट्र माझा. अरे बापया, जय जय न्हय रे, जय जय कितें? जय जय महाराष्ट्र माझा. जय जय म्हणजे जय आनी जय, जेवप. कोंकणीन जय जय म्हणजे जेव आनी जेव. तेच रे, पोटाक भूक लागली म्हणटकूच जय जय म्हणचे सांडून जय जय महाराष्ट्र माझा म्हटलें. पूण म्हाका एक सांग पळया, तूं आमगेर सो कित्याक आयलो तर? अरे म्हाका लागली भूक, वाटेन कोणें तरी सांगलें तुमगेर वच आनी जेवपाक, म्हणून हांगा आयलो. पूण आमगेरूच कित्याक रे? तें म्हाका खबर ना. दत्तू आप्पा, तूं आदलो मराठीवादी म्हणून. तूं मातशें ओगी राव पळया, सगळ्या गांवांक जेवण दिवपाक. सोडचे ना रे सोडचे ना, राजभास बदलल्यार ओगी रावचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना, राजभास बदलल्यार ओगी रावचे ना. सोडचे ना रे सोडचे ना, राजभास बदलल्यार ओगी रावचे ना. कोण रे तूं? हांव कोंकणीवादी. तें तुका पळोवन म्हाका कळ्ळें रे. Very good, I am Konkani मोगी. अशें? पूण तूं आमगेर कित्याक रे? What are you करिंग here? तूं मराठीवादी म्हणून म्हाका म्हाज्या लिडरान सांगलां तुका बदलपाक, चेंज करपाक म्हणून म्हाका हांगा धाडला, म्हणून हांव हांगा येयला. म्हणजे तूं दत्तू आप्पाक बदलपाक आयला? म्हणजे दादल्याची बायल करता काय कितें रे? हालींच्या तेंपार खंय दादल्याची बायल जाता आनी खंय एका दादल्याक भुरगें सुद्दां जाला. आगो तूं मातशें ओगी रावता. हांव तुमकां सजमोंक आयलां की कोंकणी राज्यभाशा जाय, तूं बरे भशेन सजमाना तुका दिवचें पडटलें. कितें दितलो रे? पयशे दिता? पेस्टींग पेस्टींग पेट दिवचो पडटलो तुका. आनी हो जाणटेलो कोण? हो मराठीवादी कितें रे? हय, हो खरो मराठीवादी. दिसता म्हाका मराठी. हो मराठीवादी खरो, तो कसोच बदलपाचो ना. बदलपाचो ना? पळयता कसो बदलना तो. म्हाका पळयता? राव राव पळय हां, हांगासून पळलो बरो. खंय पळयता? राव दाखयता तुका. हांवय गे देवा रे, नाका जालें गो बाये, कितें भियेलो जाणा मुगो हांव. कसलो सांवार आयला रे हेजेर, हांवूय भियेलें मरे. पळयलें दत्तू आप्पा, हे आमचे गोंयकार आपल्या मदींच झगडून मरतले. हय गो बाय, खरें तुजें. हो आतां पळय तो भुरगो तरणाटो आसा, तो जाणटेल्या फाटल्यान धांवला, तो ताका मुगो आतां कोंकणींतल्यान मारतलो आनी बडयतलो, कळ्ळें तुका? आनी हो जाणटेलो आसा पळय तो कोंकणींतल्यान, आरे देवा, नाका रे मारूंक, पाव रे देवा रे करून कोंकणींतल्यान मार खायत रावतलो. आमच्या ह्या दोगाच्या भांडणान तिसऱ्याचो लाभ जायना जाल्यार पुरो. तिसऱ्यांचो न्हय गो अमृत्या, भायल्यांचो म्हण, भायल्यांचो. आतां तशीच परिस्थिती आयल्या. आमी मुगो हांगा कोंकणी मराठी कोंकणी मराठी करीत मुगो एकमेकाच्यो तकल्यो फोडीत आसात आनी भलतेच सादोवन वतात. दत्तू आप्पा, कोंकणी भाशेंतली दुसरी पेजात भास ना. अशें कित्याक म्हणटा गो तूं? कोंकणी भाशेन इतक्यो पोजड्यो गाळी आसा त्यो खंयच्याच दुसऱ्या भाशेन ना, म्हणून दाखो तुका गाळी. आरे चूप चूप चूप, ओगी राव. आतां कळ्ळें म्हाका तूं कोंकणीवादी म्हणून. सांगून दवरता. कन्नड गोवा राजभास आगले हक आगले हक. हो आनी तिसरो मोर्चा कोणाचो आयलो पळोवया. नाका नाका, तूं मातशें बस पळोवया. आतां हांव घरान मुगो आनी कोणाक घेवपाचो ना. वोदोळ मराठीवादी पयलीं आयलो, जय जय करून जेवपाक येयलो. हा, कोंकणीवादी आयलो, पेट दिता म्हण लागलो. हो आनी आतां कोण तिसरो मोर्चा घेवन आयला तो कितें करीत तो नेम ना. भायर वता हांव एकटो, तूं ओग्गी बस हांगा, पळोवन येता. कळ्ळें मुगो? बरें बरें. बरोच वेळ जालो, दत्तू आप्पा खंय पावलो काय? तेका मारून बी शहीद केलो काय कितें? दत्तू आप्पा हुतात्मो जालो काय कितें? दत्तू आप्पा कोणाचो रे मोर्चा? कन्नड भाशावाल्यांचो गो. कन्नड लोक आयिल्ले मोर्चा घेवन. कित्याक मोर्चा काडलेलो रे? कन्नड भाशा राजभास आगले हक आगले हक. कन्नड भाशा राजभास आगले हक आगले हक म्हणजे कितें रे? म्हणजे कितें जाणा मुगो, ते कन्नड भाशेचे पळय लोक आसात दुसऱ्या गांवांतसून येवन गोंयांत रावल्ले, ते म्हणटा गोंयची भास कन्नड भाशा जावंक जाय. कळ्ळें? म्हणून ते आतां त्या खातीर सगळ्या गोवान आमच्या मोर्चा घेवन भोंवतात कन्नड लोक. मराठी भाशे खातीर मोर्चा जालो, आतां कन्नड राजभास जावची खंय. अमृत्या, खरें सांगू तुका, म्हाका मुगो दिसता की गोंयची राजभाशा कन्नडूच जावची. कित्याक जाणा तूं? तशें जालें मुगो जाल्यार गोंयांत झगडीं सुद्दां जावची ना. कित्याक रे? तूं पळय आतां कोंकणीन पळय गाळी आसात तश्यो मराठीन शिव्या आसात. मराठीन शिव्या म्हणजे कोंकणीन गाळी. हय, म्हणून दाखोव गाळी. अगो नाका गो, ओगी बस ओगी बस. तूं म्हणून बरें फुलता मुगो गाळी घालपाक. आं, गाळी घालून दाखोव दाखोव म्हणटा पळय, तें कितें गाळी म्हणजे गणिताचो पाडो गो, बे के बे बे दुणे चार म्हणपाक. बरें फुलता मुगो गाळी घालून दाखोव गाळी घालून दाखोव. पूण दत्तू आप्पा, कन्नड समज राजभास जाली गोंयची जाल्यार गोंयकारांक कित्याक बरी रे? अमृत्या, आतां समज मुगो हांवें तुका मराठीन शिव्या म्हणजे गाळी जर घाल्यो आनी तुवें जर म्हाका कोंकणींतल्यान गाळी घाल्यो, ताचो अर्थ मुगो आमकां दोगांकूय एकमेकाक सारको कळटलो. कळ्ळें तुका? पूण त्योच गाळी जर कन्नडान घाल्यो जाल्यार त्यो आमकां कळच्यो ना. हें मात तुजें सारकें खरें दत्तू आप्पा. मागीर कन्नडान गाळी घाल्ल्यो त्यो कळपाक जाय जाल्यार तुका कन्नड शिकची पडटली. गोंयची राजभास जर कन्नड जाली जाल्यार ती आमकां उलोवची पडटली. मागीर ती भास शिकूंक आमकां वर्सां वयतली मरे. हय गो, म्हणटकूच कितें जातलें, हांव आनी तूं कोंकणींतल्यान मराठीन गाळी घालता पळय ताजे बदली जेन्ना कन्नडान गाळी घालतले आनी त्यो आमकां कळच्यो ना राजभास जातकूच, आमी शिकता म्हणसर 10-20 तरी वर्सां वतलीं. म्हणटकूच कन्नड राजभाशा जातकूच जर एकामेकाक गाळी घाल्यो कन्नडींतल्यान मराठींतल्यान त्यो कोणाकूच कळच्यो ना. कळ्ळें मुगो? आनी गोंयकारां मदीं म्हणटा ती झगडीं जावची ना. खरें रे तुज्या दत्तू आप्पा, गोंयची भास मरे कन्नडूच आसूंक जाय. हय, कन्नड गोवा राजभास आगले हक आगले हक. कन्नड गोवा राजभास आगले हक आगले हक.